वेल नमस्कार. पयली सुवातेर हांव तुमकां सगळ्या आमचे प्रेस मिडिया ब्रदर्सांक गुड इवनिंग म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक विदीन अ शॉर्ट नोटीस, व्हेरी शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हांव एक उलो मारलो तुमकां आनी तुमी सगळे हांगा हाजीर जाल्या म्हणून. वेल दीस हांव ही जी प्रेस मिडिया आयज एड्रेस करता हो मुद्दो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. हांव मातशें रिफ्रेश करता तुमकां. जाल्यार 4 म्हयने पयले 3 म्हयने पयले हांवें एक इशू घेतिल्लो आनी इशू घेतिल्लो हो जो मनीस आसा जो सेल्फ प्रोक्लेम, तो आपूण कॅप्टन म्हणटा, तो कसलो कॅप्टन तो ताकाच खबर. कॅप्टन अजय शिरोडकर म्हणटा तो आपूण, कॅप्टन अजय शिरोडकर. आनी आय हॅड प्रोटेस्टेड. फर्स्ट इशू आय हॅड रेस्ड इन मारगांव, सेकंड आय हॅड टेकन इन पेंजीम, and then third I had protested with some youth, boys and girls, outside the headquarters of Panjim police station. Here outside the Panjim police station, and I wanted to meet the DGP, that is Alok Kumar, and finally I had a meeting with him with the Duke youth. Now this is regarding the youth. सबंद आमचे गोंयान सुमार म्हजे कडेन मॅटर आयल्या ते अराउंड 55 केसीस आयल्यो, 55 टू नेम. आनी यंग बडिंग ह्या सारखे यंग भुरगे ग्रॅज्युएट्स 12वी केल्ले जांकां जॉब ना, गव्हर्मेंट जॉब ना, हांगा फॅमिलीक पोसपाक त्रास जाता म्हणून खंय तरी मनीस आपल्या पोटाक लागून ट्राय करता. आनी हाजी एजन्सी आसा एड्रिया, कितें नांव तांच्या एजन्सीचें, एड्रिया कंपनी पेंजीम, तेजें शॉप आसा डायमंड चेंबर्सा कडेन. आनी वर्स्ट पार्ट इज दॅट यू नो दॅट his wife is a PI here in Panjim, that is रिमा नायक शिरोडकर. आता हो मॅटर कितें जालो, फ्रॉम 2019-20 इट्स गोईंग ऑन. जॉब दिता म्हणून तो फ्रॉम फ्रेंड्स, मागीर फ्रॉम सोशल मिडिया, वर्ड ऑफ माउथ सगळ्या कडेन बोर्ड जालो की ही इज गिविंग जॉब सेंडिंग ऑन द शिप म्हणून. शिपान पाल्लो पळय आपली इतली वळख आसा, तितली वळख आसा. म्हजे कडेन 3-6 कंट्रीज आय एम असोसिएटेड, आय गॉट एसोसिएट्स विथ देम, आय गॉट कनेक्ट्स नॉट ओनली हियर इवन अब्रॉड. आनी तांकां फेक पेपर्स बीन करून हे पळय कंपनी पळय एड्रिया फेरीज, ताचे शिपाचें नांव सांगलें ताणें AF फ्रांसिस्का, आनी कमेन्सिंग डेट बीन दिवन असल्या भुरग्यांक ताणें भायर धाडटा म्हणून सांगलें. आनी पगार आनी सांगो नाका, पगार आनी कितले सांगिल्लो ताणें 5 lakhs म्हणून सांगिल्लें म्हयन्याक. सो कोणाक आस जायना. आतां हे जे आसा म्हजे कडेन हे बरोबर, ताज्या शिवाय तुमकां सांगता एकलो भुरगो हांवें सांगलो तशें गोंयचे पुलिसांत कामाक आशिल्लो, विश्वेश म्हणटा तो थंयचो वालपय खंयचो विश्वेश, ताज्या कडल्यान खंय तरी 27 lakhs उबारले. नितू म्हणटा तो आयज येवपा आशिल्लो, आमचो नुवेचो भुरगो नितू शिरोडकर. ही इज इन JMC बिकॉज हीज मदर इज सिरियस, शी इज इन द ICU. आतां हांवें तेन्ना बॉब केल्लो की हो मनीस पयशे घेता, लाखांनी पयशे घेता, 25 लाख, 30 लाख, 40 लाख, आनी तांकां व्हरता म्हूण सांगता, शिपार घालता. पळोवपाक गेल्यार शिपार बिपार कांय ना, इलिगली ताजो धंदो आशिल्लो व्हरतालो आनी तांकां डंप करतालो. खंय डंप करतालो? USA डंप करपाक. सगळ्यांक खबर आसा USA नोबडी कॅन गो लिगली. आनी तेणी कितें केल्लें, तेजी आयडिया आशिल्ली ह्युमन ट्रॅफिकींग करतालो आनी हांकां फोंडान घालतालो. कितले तरी भुरगे आमचे जंगलांनी तांकां 20-25 दीस रावपाक पडला. मागीर तांकां USचे एजन्सीन येवन अरेस्ट केल्ले आसा. तांकां अरेस्ट करून 6 म्हयने ते भितर पडिल्ले आसा. भितर पडून नॉट ओन्ली दॅट मच दॅट दे हॅड टू पूट मोर मनी एंड कम बॅक. आतां एक रिलीफ मेळ्ळो म्हाका, कित्याक आय ऑलवेज से आय टेक सम मॅटर्स नॉट टू जस्ट मेक नॉयज एंड गो होम. I take matters which come to conclusion end or some logical conclusion म्हाका जाय. आतां फाटल्या दिसांनी हांवें एक इशू घेतिल्लो जे स्वताचो भाव भयण्याक न्ही, मायनराक न्ही रेप करतालो. I took that issue, I stood there, I sat there in the police station. Bob Melson Kulaso helped me there when he was the in charge, and that fellow, the rapist, the brother is in Kolwale jail. This is the latest now. वो आवाज हांवें उठयल्लो अजय शिरोडकराचेर. CMा कडेन भुरगीं गेल्लीं म्हजी, CMान उतर दिलें. CMान दिल्लें उतर की अजय शिरोडकर जो आसा, कॅप्टन अजय शिरोडकर, हो समज भुरग्यांक फटयता, ह्युमन ट्रॅफिकींग करता, लाखांनी इतले घोटाळा आसा, ट्रान्झॅक्शन आसा, जाल्यार हेका पयले अरेस्ट करून हाडा म्हणून पुलिसांक सांगिल्लें, आमचे गोंयचे क्रायमाक सांगिल्लें. सेकंड ऑर्डर दिली तेणें, ताजी बायल समज हांगा आसा पणजे पुलीस स्टेशनात, रिमा नायक शिरोडकर, तिका ताबडतोब वचून ट्रान्सफर करा म्हणून आमी डिमांड केल्लो. पूण हे गोवा पुलिसां कडेन जावना. हांव CMाक विचारूंक सोदतां, तूं होम मिनिस्टर, आयज कितें, वेर इज युअर स्पायन, इट लुक्स लायक बॅकबोन इज शेकन बिकॉज तुजें आयकना जाल्यार पुलीस म्हणून. मागीर DJ आलोक कुमारा कडेन आयलें, 12 FIR आमी दिल्यो, रायट, 12 FIR दिल्यो. तेणें सांगलें हो जायगा. पूण हांवें जीव सोडूना, आय केप्ट इट. नाव एस्टरडे वी गॉट दिस न्यूज दॅट गोवा बेस्ड शिपिंग कंपनी डायरेक्टर अरेस्टेड इन मुंबय. काल हांवें न्यूज पळयल्ली आसा, इन गोवाचेर आयिल्ली आसा ब्रेकिंग, तशीच गोवा न्यूज हबाचेर आयिल्ली आसा.
इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इवन गुगलाचेर इट इज आउट ऑन गुगलाचेर आउट केल्लें आसा that Mumbai crime branch arrested Goa-based shipping company director Ajay Shirodkar at Mumbai International Airport in connection with human trafficking. He promised jobs on the ships but used to send the people to US and UK illegally with the help of his associates. Now this is which had come on Goa News Hub. Even there they have said that where youth of Goa shipping director arrested a Goa-based company director and he was nabbed at the Mumbai airport while trying to fly to Bangkok. आता 6 जाणांनी घेऊन तो बँकॉक वतालो कितें काम दिवपाक वतालो तो बँकॉक 6 जाणांनी आणि तेका सारके मुंबईचे क्रायम ब्रांचान थंय दवरलें and he is now in the judicial custody. He is arrested and he was nabbed at Mumbai airport while trying to fly to Bangkok. थंय तेका दवरलें आणि या टीमेन and after being linked to an international human trafficking racket, officials say he has cheated job seekers not from many places, especially from Goa and beyond, with the fake promise to give them ship jobs abroad. Now is in custody, judicial custody, as the investigation and widens across the states and borders. Now he has been arrested. म्हाका सकाळी साकून कॉल येवपाले जो आमचो पुलिसांत आशिल्लो विश्वेश म्हणटा तो म्हणपालो तोय खंय तरी जॉबाक ट्राय करपाक तो आपल्या मेडिकलाक लागून बिजी आसा. दुसरो म्हणटा तो नीतू म्हणटा नुव्याचो भुरगो 27 लाख आपले गेल्ले आमकां कांय ना आपले आवय आपणे वडवडपाल्या ते कांय न्ही एकलो बँगलोर साकून ते बँगलोर ते विष्णू काय सांगलें तूं एक काम कर म्हणलें 17 लाख लोन घेतलो आणि आयज खंय तो कितल्या 35 लॅक्साचेर पावला. यू नो इंट्रस्टान कितले पयशे तेजे आवय खंय जायना जाले छाती जायले शी वॉज कॉफिंग शी वॉज कंजेस्टेड 60 years old बायल मरून गेली. तेणे खंय ताका हांवें ताका सांगलें विष्णूक तूं वच म्हणलें बँगलोर आसा मरे कामाक तूं पलो भुरग्यांक फिजांक घालपाक ट्युशनीक घालपाक पयशे नात वयर पडला आय डोंट नो तो रडटा व्हिडिओचेर. हांवें ताका सांगलें गो अँड डू अ कंप्लेन FIR कर. त्याने FIR केली बँगलोर त्याने FIR केली. दे टोल्ड हिम दॅट डोंट वरी वी आर सेंडिंग दीस कंप्लेन टू द DG शिपिंगाक धाडटा आनी मागीर तें स्टार्ट जालें. आयज वालोर म्हणटा हांव मुंबयच्या हेका मुंबय क्रायम ब्रांच बिकॉज यू नो खंय तरी जस्टीस प्रिवेल्स म्हूण येता. आय एम अ बिलिवर ऑफ यू नो आय फील दॅट नो मॅटर वॉट नॅचरल सुपर पावर म्हणटो आसता. खंयचे मंत्री हांगा हँड इन ग्लावज आसा ते अजया कडेन कित्याक अजयाचे तुमकां लास्ट टायम फोटो दाखयलो परतूनय दाखोवपाक सोदता हांव. पळय तो अजय पळय तुमकां दिसती पडटलें मातशें पळयात मातशें ताज्या हातींत ताज्या गोमट्यात भांगर पळयात मातशें पळयात ताका. हे कोण एक बायल देखून न्ही लग्न जाता ती चली दिवूंक घालपाक शकपाना इतले कोट्यांनी पयशे कोणा कडेन आसपाना लाखांनी. एका पळय वो न्हावला भांगरांनी न्हावल्लो आसा हो तो हातींत पळयात ताज्यो पाटल्यो घातल्या त्यो हांगा साकून हांगा दोनी सायडीन गड्यान पळय राजू अशें मुद्यो पळयात मास्कोतो पळयात आनी ही हॅज चिटेड नॉट ओन्ली इन 100 बॉयज. म्हाका फोनार फोन शी इज नॉट कीपिंग वेल सो शी कुड नॉट कम. Ronnie called me. He said, I am from Arpora, but I can't come. I said, you all don't come. It's raining. You all don't have to come. Today there's no protest, but I'm going to address and I'm going to talk on behalf of you all. So here, now you see, the Josephine म्हणटा ती बायल न्ही I'll just take some time. Josephine म्हणटा ती बायलेचे खंय 20 लाख घेतले 20 लाख घेतले तुजे चेड्याक धाडटा म्हणून आनी खंय बोवाड केलो. जोसफिनान इतलो बोवाड केलो म्हजे चेड्याक धाडना इतले पयशे काडले इंट्रस्टाचेर म्हाका पयशे म्हजे भांगर बँकांत आहा फेस्ताक खंय पयशे घालूंक मेळना. मागीर प्रोटेस्टाक तांकां पयला खंय सिलेक्टेड आनी तांकां फोन मारला खंय त्या ऑफिसांतल्यान. ऑफिस बंद केलें ऑफिस पुलिसांनी बंद केलें मागीर दाखोवपाक आय वॉश करपाक. हांकां फोन खंय फोन येवतकीर कितें सांगता खंय तुमी ऑफिसान यात तुमचें कितें आसा तें करुया आमी सेटल करुया. म्हाका फोन आयलो नितेशाचो बीन फोन आयलो आनी म्हणलें वचात कितें मेळटा जाल्यार पळयात वील सी नो वॉट इज डुईंग अदरवायज वी आर वील कॅरी ऑन विथ द मॅटर. तांकां खंय फुसलायला केला खंय तूं 20 लाख घेतलो आनी 1 लाख दितलो तूं 5 लाख घेतलो आनी 25,000 दितलो तूं 30 लाख घेतलो आनी तूं 3 लाख दितलो हें कितें. हे पळय हे भुरग्यांनी रॉनी मिरांडा सकाळीं म्हजे कडेन उलयला साल्वादोर बाब विष्णू मुर्ती मागीर विलन फेर्नांडीस मागीर बाबू म्हणटा तो पोंडांतलो योगेश म्हणटा तो आमचो नाविलीचो सांजा जावं जुजे हरियाल मागीर कितले तरी आनी हे कितें चल्लां. आनी हे पळय हांव तुमकां दाखोवपाक सोदतां हेणे म्हाका व्हिडिओ धाडला बिफोर आय स्टॉप दीस. हो पळय तुमी मातशें हें आयकात. नाव दीस इज विष्णू रम्या ओके लिसन टू हिम. I just want to talk about my situation. I went and met in Goa Ajay Shirodkar in the name of Ajay Shirodkar.
He's the one recruiting people to boat shop. So he has treated lots of people. He agreed that I will make sure I'll make you fly and I will get you a job. Like that I will get it done. So you need to pay for 15 lakh. So he agreed that 18 lakh. I paid for 14 lakh. My 4 lakh is balance. I made an agreement also and I given to them. The thing is, in the meanwhile, I went to Dubai and I went to Thailand. Both of the places, they not allow me to travel. So his documents, all the documents is fake. So they are not accepting his documents. So after I stayed 3 months in Dubai as well as for that Goa and as well as for that Thailand. So he cannot able to make you fly and get my job done. So I paid like 14 lakh still now, and I'm paying for the interest for 1 year. So I cannot able to afford and I cannot able to run my life. It's very difficult. In the meanwhile, what happened? My mother is not feeling well. She has cough a little bit, so she cannot able to get anybody from help. So I also cannot able to help. Ratta. The thing is, so she cannot Nelly. able to attend the hospital. कशें नाशिल्लें हॉस्पिटलान करपाक वयता. So I lost so many monies. So I don't have money. Where? I made a affair in Bangalore. So he came to Bangalore. So Ajay. Ajay Broker and one more lady, I don't know who is that. Both of them came to Bangalore and they are arguing with that. I cannot able to give 1 paisa also to you because you made a sign in refund because I did not sign anything. Refundable paper I did not sign. So he is telling that refund you made a sign. I will not give you any single money. I said that I didn't sign anything. Then after that, because of you only, my mother has been died. Otherwise, my mother will be with me. Then he is telling that चालेल हां ऐक एक मिनिट. your mother is aged. That's Your why mother is your aged. has been died. Now after that, I was telling that my mother is more than aged. My mother is only 60. So I have all the documents. All the documents. I tried to recover my money. I cannot able to till now. My life also very difficult. चालेल. I have okay. I'm Other- running in Bangalore. I'm working for hotel. That much money I cannot able to afford my kids for studies. My life. So please, anybody, talk to Pradeepa madam. She understand my problem. Please help me to get my recover monies and recover my life. Because of तो म्हणटा की आपूण आत्महत्या करतलो म्हणटा. आत्महत्या मीन्स वॉट इज दॅट? सुसायड. आत्महत्या कितें रे? आत्महत्या मीन्स सुसायड म्हणजे जीव दितलो म्हणटा तो. कित्याक आयज म्हणटा कांयच उरूं ना. भुरग्यांक स्कुलाक धाडपाक फिजाक पयशे ना म्हणटा तो. आयज आपूण खंयच्या पोजिशनाचेर आशिल्लो म्हणटा तो. त्याने आपल्या तोंडान सांगला 14 lakhs. तुम्ही पळयला दॅट हीज मदर वॉज व्हेरी इल, व्हेरी बॅड. आतां तिका अशी भायर पडली ती खबर ना. TB ओ वॉट आय डोंट नो. शी वॉज स्ट्रेस एंड इट्स हॉस्पिटलान घालपाक पयशे नाशिल्ले. शी सफर्ड, शी डायड एट द एज ऑफ 60. And he said in his video, so I had no option to call Pratima. He made this video and sent me today. Pratima madam, I have that hope because you had advised me to go and do an FIR. आता सांगल्या ते भाशेन एक सांगता हांगा साकून खंय व्हरता तो बँगलोर ओ व्हरता तो चिन्नय साकून व्हरता खंय आनी खंयच्या स्टेटीन. मागीर खंय तो ताका 8 कणे भोंवयता. मेक्सिको व्हरता, बँकॉक व्हरता, बँकॉक साकून मेक्सिको व्हरता, मेक्सिको साकून मागीर खंय त्या बॉर्डरीचेर USAचेर सोडटा. आनी हांकां खंय सांगता तेन्ना कितें सांगता काय रोप चड घेनाका आतां खावपाक चड घेयात. सो देवर स्ट्रेस इट्स खावपाक कित्याक घेवपाक जाय चड? आमी कामाक वता जाल्यार म्हळ्यार हो तांकां जंगलांतनी सोडटालो आनी मागीर तांकां ते एजन्सीज येवन धरप थोडे भुरग्यांक न्ही. तेन्ना हांवें प्रोटेस्ट केले. तेणे ही स्टार्टेड सगळ्यांक मेळपा लागले, एकल्याक मेळपा लागले, फोन मारपा लागले. ताजी भयण खंय आदोगाद आनी बायल इंटरफियर जाताली. बायलेन कितें केला? मिसयूज केला आपलो पावर. जे PI जी आसा रिमा नायक शिरोडकरान आपलो पावर मिसयूज करून आमच्याच भुरग्यांचेर केसीस घातल्या की हे हॅरेसमेंट करपाक येता म्हणून. आपलो गो शिपाचेर धाडटालो, लिगली धाडटालो. आयज लिगली धाडटालो जाल्यार आयज मुंबय क्रायम ब्रांचान तुजे गोवा कित्याक अरेस्ट केलो? तुवें खंयच्या तोंडान तुवें आमच्या भुरग्यांचेर केसीस घातल्यात?
तुवें तांचेर कित्याक ह्या FIR घातिल्ली आसा तुजो घोव वयल्यान तांचे लाख पयशे खातात तांकां जूर दिवपाक जायना जाल्यार तांची आवय मरून वचपाल्या कोणाची आवय पळय हांगा सिरियस मरपाक लागल्या GMC पूण तुमकां ते लस दिवूं नाशिल्ली यू आर इंटरफियरिंग इन दीस अगेन आय एम टेलिंग CM प्रमोद सावंत टुडे I have nothing to do with that Rima. I don't know her personally also. She may be a good person at heart, but she has misused her power to safeguard the interest of her husband. जेन्ना आवय बापूय ह्या भुरग्यांक हे पळय हेची पळय एकान चॅक दिला दाखय रे बाबा चॅक एकानी फटयलो एका वयलो एका हेजी कितें आशिल्लें रूट आशिल्लो खंय हांगा साकून खंय व्हरप रे चेन्नई व्हरप चेन्नई साकून मागीर खंय व्हरप तुका वयलो बेंगलोर वयलो बेंगलोर सावन तुका मॅड्रीड वयलो मॅड्रीड सावन तुका USA वयलो USA एअरपोर्टाचेर साल्वादोर बाबाक दवरलो आनी कितें एजन्सीज आयल्यो शो युअर डॉक्युमेंट्स तो डॉक्युमेंट दाखयता आय एम जॉयनिंग ऑन द शिप शो युअर कंपनीज नेम हो दाखयता शिपाचें नांव दे सेइंग देर इज नो कंपनी देर इज नो शिप ऑन दीस नेम सांगलें तुका आनी मागीर कितें केलें काळें आनी ताका अरेस्ट केलो ही वॉज अरेस्टेड 1 day in USA माय USA एजन्सी सेंड हिम बॅक फ्रॉम डेट डे टील डेट ही सेइंग अरे मुगे पयशे दी अजय तागे बायल सांगता फॅमिली सांगता अरे गेल्ल्या पाटी म्हणटकच दिता ती म्हणटा आमचे पांय दुखले म्हणटा वचून ऑफिसान वयल्यान खंय असो ब्लँक चॅक दिता खंय कोटॅक बँकांतलो महिंद्रा बँकांतलो असो चॅक दिता खंय तुमी परतून स्वता काय पळय अजय शिरोडकर ब्लँक चॅक दिता आनी सांगता की आपूण सांगतलो तेन्नाच तुमी पयशे काडपाचे कितले तरी बाउंस जाल्ले आसा चॅक आये आलोक कुमार जो DGP है हमारा उसको भी बोला FIR दिए 12 इधर वो ट्रैक नहीं हो रहा था 4 महीने लगे अभी उसको अरेस्ट करने को और किसने अरेस्ट किया है मुंबई क्राइम ब्रांच को सो आई शुड कॉन्ग्रेचुलेट द मुंबई क्राइम ब्रांच टुडे व्हाट वाज द गोवा क्राइम ब्रांच डूइंग सच थिंग्स डोंट कम टू यू ऑल सेक्स रेप ड्रग्स casinos only haftas the certain ministers and cops can take where is the payment going they are paying the taxpayers money today the Mumbai crime branch had to take सो आतां म्हाका वायट दिसता हे पळय असले चॅक दितालो फटयतालो आयज एटलास ताका खंय तरी धरिल्लो आसा आनी कित्याक धरला कित्याक तरी सत्य आसा म्हूण वयल्यान ताका तोंड आशिल्लें लास्ट मंथ दीस कॅप्टन अजय शिरोडकर येता आनी प्रेस घेता हेंकां खंय भुरग्यांक आपयलां थोड्यांक न्ही मुद्दाम आपयलां हेंकां हेंचे पयशे 5-5 लाख डिमांड केले तुमी प्रोटेस्टाक आशिल्ली न्ही प्रतिमा मॅडमी बरोबर प्रोटेस्टा आशिल्लें हेंकां कॉन्टेक्ट केला एक कॉन्टेक्ट करताले तेन्ना हेंकां कॅर करनासलो तूं ताच्या घरा कडेन कितले फाटी गेल्ले गो पयशे मागपाक 10 फाटी गेले म्हणटा ते आनी मागीर कितें म्हणटा तो मागीर दिता मागीर कॅमेराचेर तुमकां पयलें तेणे आनी मागीर कोणे फोन मारलो तुमकां तेगे असिस्टंटान फोन मारलो आनी कितें म्हणलें तुमकां ते केसो गरजगाम आमगेली पयशे हेंचे खाता हेंचे आवय बापूय हेंचे घरकार हेंची फॅमिली पोट मारून आपले भांगार विकून आपले आसा ते भांगार गिरवी दवरून लोनाक घालून इंट्रस्टाचेर पयशे घेवन हेंकां खंय तरी पोटाक लागतली म्हणून पयशे काडिल्ले आनी हेंकां इंट्रस्ट आयज ते लोक दारार येवन मारता तुमकां खबर आहा इंट्रस्ट म्हळ्यार कितें 10% 15% 20% तो जाल्यार विष्णू म्हणटा तो रडटा तो बेंगलोर साकून ताका आयज ताणें म्हाका व्हिडिओ धाडला He said that, Madam, I did that FIR, it's gone. But today my mother, I lost. And Ajay came to the police station. He was called to Bangalore. Bangalore तो जोडपा लागलो म्हणजे आवय तुका लागून गेल्या म्हण स्ट्रेसान तो आवय तो सांगता की तुझी आवय मेली हांव कितें करूं तुझी आवय जाणटी आसतली 60 years old वुमन पूण ट्रूथ प्रिवेल्स आनी म्हाका दिसता सुपर नॅशनल पावर आसा म्हाज्या जेजू खंय तरी पावर आसा आय प्रेड टू हिम देवा म्हणे भुरग्यांक तूं डिमॉरलायज करनाका म्हूण आतां ताका अरेस्ट केलो आसा म्हजी इतलीच मागणी आसा लास्ट CM प्रमोद सावंत two orders you all have to do one thing now seize his accounts सगळे अकाउंट्स फ्रीज करा ताजे सगळे प्रॉपर्टीज ताजे सीज करा एसेट्स ताजे सीज करा ते भांगार इतले आसा पळय ते सीज करा सगळे बायलेचो अकाउंट ते रिमा नायक म्हणटा रिमा नायक शिरोडकर ते PIS हांगा पणजे ताजे सीज करा ताजी बहीण जी एडवोकेट आसा हू इंटरफियर करून तांकां खंय त्रास करता पळय ते केसीस घालून फॉल्स तेंचे सगळे एसेट्स न्ही सीज करा कोट्यांनी पयशे मेळटाले जे आमचे भुरगे आसा पळय हे भुरगे हेंचे कडेन भायर धाडटा म्हूण पयशे घेतले पळय हेंचे कडेन गरिबा कडले पळय तांचे तोंडां कितें जोडटले कितें मोडटले आशिल्ले ते सगळे घातले बायल म्हाका सांगता बायल सांगता आपण कितलीक सांगता रे कितू पाटी वचून तूं बेजार येईल म्हणून वचता हां हां काउंट करपा जावपा ना म्हणटी इतले पाटी आमी गेली म्हणटा कोण पोटा भुरग्याक लायतलो चेडवाक लायतलो आपूण कामाक वयतलो कितें फॅमिलीक करतलो म्हूण करता सो दीस कॅप्टन अजय शिरोडकर यू आर एक्सपोज टुडे the last month you took up address केले प्रेस की आपल्याचेर प्रोटेस्ट वेलो एक्टिविस्ट गेले प्रतिमा गेले ताका सांगता म्हजें नांव घे कापोस्ताद आसा न्ही अजय नांव घे म्हजें एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो दिस इज माय रेकॉग्निशन यू जस्ट से एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो हांव गेल्लें कापोस्ताद आशिल्ली रस्त्यार घेवन तांकां बसपाक
आणि भगवान के घर में देर आहे अंधेर नाही. तुका दिसलें कितें तूं त्या मंत्र्याक न्ही खावयता त्या पुलिसाक न्ही तूं कितें खावयलें आनी तूं सुटलो म्हणून. तूं भोंवतालो अणमोड घाटार तुजें लास्ट लोकेशन मेळिल्लें. म्हाका सांगिल्लें पुलिसांनी लास्ट लोकेशन वॉज अणमोड घाट एंड हू वॉज हेल्पिंग वी ऑल नो. बट देन वॉट हॅपन्स हांगा न्ही थंय पूण देव आसा मरे, देवान दाखयलें मरे. आतां तुका धरला कित्याक धरला? बिकॉज तुका विथ एविडन्स दवरिल्ले आसा. तुजे कंपनी कांय ना, इल्लिगल तूं धाडटालो. कितले तरी स्टेट्सांत ताजे कडेन इतले तरी चोरिल्ले आसात ताजे असोसिएशन. आय एम ओनली आस्किंग दॅट तेगे अकाउंट फ्रीज करा, तेगे एसेट्स फ्रीज करा, सीज करा सगळे. आणि हे भुरगे जे आसा पळय तांचे कितले जावं इवन 1 रुपी फकत 40 lakhs 50 lakhs 25 lakhs 30 lakhs कष्टाचे आवय बापायचे तांचे रगत पिला तूं. तांच्या आवयची बली काडल्या तुवें. हे पयशे तांचे जाता तितले बेगीन तांकां दिवचे म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं.